आमी सगल्या अधिकाऱ्यां पासत मागुया. ताणें तांकां मेळिल्लो अधिकार ताणें देवाचे स्फूर्तीन बरोवन देवा भाशेन अधिकारचो उपयोग करूंक आनी हे भाशेन थोडीशी ल्हानशी पदवी जी तांकां मेळ्ळ्या ती ताणें आपल्या ह्या अधिकाराचो बरो उपयोग करून वागणुकेक घालूंक दुसऱ्यांक वांटूंक तांचे पासत खेरीतपणी एमसाच्या बलिदानांत मागूया. तशेंच आमी हांगा हाजीर आसलेल्या हातांत जिवितांत अधिकार आसतना आमचे अधिकार आनी अधिकारा प्रमाणे जी पदवी आमकां मेळ्ळी ती आमी सांबाळून आनी देवाचेच आशिर्वादान ती दुसऱ्यांक वांटून उपयोगांत हाडूंक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. पूण कोणाचेर पदवी दिल्या बरी आची बरी समजणी आमकां देवाच्या उतरांतल्यान पावस जातली. अधिकार बरे भाशेन चलयलो जाल्यार देवा भाशेन पदवी जे अधिकारांत आसा तिचो बरो वापर आमी केलो जाल्यार देवा भाशेन काय बरें हें जिवीत जातलें संवसारांत मोगाचें, शांतीचें, सस्तिकायेचें, प्रिती मोगाचें, सगल्याक सोंसतलें तसलें जिवीत जातलें आसा. पूण जायते फावटी अशें जायना. जबरदस्तेन अधिकार चलोवंक सोदता, चुकता घडयेचे घडये वायट आदारता, पदवी कोण भाशेन वागणुकेन घालूंक जाय, जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक वांटूंक जाय
ह्या आनी सगळ्या पातकांची दोरया देवा ताई भोगसणी सगळी बरोबर म्हणुया हांव पात हांव पत्की सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा वळिनो म्हजो न्याव चालून सांगता मनाच्या दोन तोंडां चड वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून घेवन चलून सांगता मारी सगळ्या युद्धांत आनी तुमकां बाबा वळिनो म्हजे खातीर आमच्या सभेस्वराक विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पोपेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या सगळ्यांक आशिर्वादान बोल्ल्यान अधिकार दिल्लो आसा पदवेन ताचो बरो वावर ताचें राज बांदून दिल्लो आसा सोबीत वावर हेच वावरा खातीर दिल्ल्या देवाक वखाणुया महिमा प्रार्थुया सर्वेस्पराच्या देवा सगळ्या मनान तुजी बुजवण करून आनी तुका बुजून आनी बावार्थ आमकां शिकयता ते प्रमाणे सगळ्या मनशाचो मोग करून आमकां फावो तुवें दिल्ली पदवी आनी अधिकार सांबाळून तुज्या पुताचे स्फूर्तीन आमकां म्हणून आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं जो तुजे तांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन. दुसरे स्मृतीच्या पुस्तकावेलें वाचप मोइजेसान आपले पोरचेक सांगलें
तुमचो सर्वेस्पर देव तुमचेच मोडलो, तुमचे खाशा गांवां भितरलो. म्हजे असलो एक प्रवादी उठयतलो, ताका तुमी आयकूंक जाय. हें तुमीच होरेब दोंगरार सोबेच्या दिसा तुमच्या सर्वेस्परा देवा कडेन मागलोलें. तुमी म्हणलें, आमच्या सर्वेस्परा देवाचें उतर आनीक आमकां आयकूंक दिवं नाका. न्हय म्हूण ह्या व्हडल्या आपल्याचेर आमचे दोळे आनीक पळोवंक दिवं नाका, ना तर आमी मरतल्या. आनी सर्वेस्परान म्हाका सांगलें. ताणें म्हणलां तें सगलें खरें. तांकां तांच्याच भावांतलो तुजे सारको हांव एक प्रवादी उपजयतलो. ताच्या तोंडांत हांव म्हजीं उतरां घालतलों आनी सगल्यो म्हज्यो आज्ञा तो तांकां सांगतलो. म्हज्या नांवान तो तांकां सांगता तें कोण आयकना जायत जाल्यार हाचे पासत तो म्हाका जबाबदार जातलो. पूण हांवें सांगूंक लावूंक ना तें म्हज्या नांवान सांगून फुडें सरप व दुसऱ्या देवाच्या नांवान उलयत तो प्रवादी मरतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बोलकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सगळीं म्हणुया. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सर्वेस्परा मुखार येयात, ताका विश्वासयात. तो तीर पडोन आमचे दारोन ताका वाखाणुया. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सरपट पडुया ताचे मुखार, आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची कर्जां चोरवाक वेगळ्यो शेळयो. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकून काळजान दवरून सगळीं आयकी रावया. जबाब. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. मेरीबाग आनी अरोण्या माशाक केल्ले कशें तुमची काळजां पात्रावरी दारूण करूं नाकात. जबाब. आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. बादेवून पावून कोरिंथांत बरयल्ले पयले चिटिलेले वाचप. बाबा भयणी, हुस्क्या मेकळी तुमी जेल करी म्हाका जाय. लग्न जावंक नासलोल्या दादल्याक सोम्याच्या वस्तूचो हुस्को आसा. आपूण सोम्याक कसो मानवतलो हाचे विशीं ताका हुस्को. पूण लग्न जाल्ल्या दादल्याक संवसाराच्या वस्तूंचो हुस्को आसा. आपले बायलेक कसो आवडटलो हाचे विशीं ताका हुस्को. आनी कसो तो आपणाचेच भितर दोशी पडटा. तशेंच एक लग्न जावंक नासलेले बायलेक वो एका आंगवारीक सोम्याचेच पडला. कित्याक ती कुडीन आनी मनान पवित्र जावन वावुरता. पूण लग्न जाल्ले बायलेक ह्या संवसाराचेर पडला. कित्याक आपूण आपले पती कशी मानवतली हाचो तिका हुस्को. फकत तुमच्या आदराक संकट फावो ते परी जावचे खातीर आनी तुमी सगल्या काळजान सोम्याची भक्ती करचे पासत ह्यो वस्तू हांव तुमकां सांगतां.
देवाचे उतर हे देवाचे उत्तर उद्गाराक सोडून दिला. Sorves porazoi, sorves porazoi, sorves porazoi, zoi. Sorves porazoi, sorves porazoi, sorves porazoi, zoi. काळोखांत असलेल्या लोकांक एक ओड उजवाड देखलो. मोरणाचे सावळेन जियेतल्याक एक ओड उजवाड उदेलो. Sorves porazoi, sorves porazoi, sorves porazoi, zoi. Sorves porazoi, sorves porazoi, sorves porazoi, zoi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सगळे असो. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू आनी ताचे शीस केफेरनोवा पुर्यान गेले आनी सोनवार पावतोच जुदेवाच्या देवस्थानाक भितर सरून तो तांकां शिकोवंक लागलो आनी ताचे शिकवणी विशीं लोक अजाप जातालो. कित्याक दोन शास्त्रीय भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलोले परी तो तांकां शिकयता. मेळो आत्मा बसल्लो एक मनीस त्या वेळार ताच्या देवस्थानांत आसलो आनी ताणें बोब मारली म्हणून, नाजारातच्या जेजू, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणा. देवाचो भक्त. पूण जेजून ताका धमकायलो म्हणून, ओगो राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनीक मेळो आत्मो ताका फुडफुडावन आनीक मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. सगलो लोक अजाप जालो आनीक एकामेकाक विचारतालो, हे आनीक कितें? नवी शिकवणी आनी अधिकारान दिलोली. मेळ्या आत्म्याक लेगून तो हुकूम घालता आनीक ते ताचे आयकतात. आनी रोखडेच गालिलेच्या आख्ख्या प्रांतांत ताचे नांव गाजले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या अनुपाच्या कारभार चलयतल्या भावा भयणीनो, अधिकार आसलेल्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो, आमच्या ह्या संवसारांत आमी जायते जाणांक पळयता जे अधिकार आसलोले आनी पदवे जी अधिकारा दिशी तांकां फावो जाल्या, ही पदवेन ते जायते बरो वावर करतात. पूण ह्या आयच्या काळार आनी गेल्ल्या इतिहासांत पळयल्यार मातशी फाटी वळोन वो पुस्तक पासून उगडून ताची पानां उगडून पळयत जाल्यार जायते बरें आनी वायटूय आमकां दिसून येता. आनी ते कोण करतात? अधिकार आसलेले, ल्हान व्हड अधिकार आसलेले मनीस बरो आनी वायटूय वावट करतात. बरे भाशेन वाचल्या, बरे भाशेन अभ्यास केल्या, दोळ्यांनी दुकां भावपाचो वेळ कसो येता दिसता. म्हजे भाशेन आड मार आसलेल्या मनशांनी, तुमचे भाशेन आड मास आसलेल्या मनशांनी, मन गिन्यान काळीज आसलेल्या मनशांनी, बरें करूंक जातले ह्या मनशांनी कितलें वायट केलें.
जायते वायट केलें. न्हूच एका दोगाक मारून न्हूच 10,000, 5,000, 20,000, 50,000 लोकांक मारून न्हूय पूण मिलियन्स ऑफ पीपल कोणें रुचला? म्हाका आनी तुमकां देवान रुचला. देवान आमकां रुचल्यात, मोगान रुचल्यात, आशिर्वादान रुचल्यात, दादलो आनी बायल रुचल्यात, आपल्या सारक्याचो रुचला, देवान आपल्या रुपाचो रुचला. तरी आसतना हो मनीस कितें करूंक पावला? खंय चुकला? वेर इज ही गोईंग रॉंग? वेर आय एम गोईंग रॉंग? वेर यू आर गोईंग रॉंग? विसरता हो प्रश्न करूंक मनीस आनी विसरता आपल्या रुचलेल्या देवाक. अधिकार कित्याक मेळ्ळा म्हाका? हे अधिकारांत आशिल्ली पदवी म्हाका कित्याक फावो जाल्या? व्हडपण दाखोवन, पदवी दाखोवन, दुसऱ्यांचो बसू करून? अरे हें कितें? अशेंच करून भोंवता न्हय आमचो मनीस? म्हजो असलो हाड आसलेलो मनीस अशेंच करून भोंवता. दुसऱ्यांक हुकूम, तूं हें कर, तूं तें कर. बोटां, 3 बोटां म्हाका दाखयता. म्हणटात आमी तियात्रांत सोगले घोडेन आमकां ही समजणी मेळटा, पूण विसरता घोडेचे घोडे ही 3 बोटां म्हाका दाखयतात आनी एकूच बोट दुसऱ्याक दाखयता म्हूण विसरता. हें सोत विसरता. पूण जेजूच्या जिवितांत अशें नासलें. ताच्या जिवितांत सदांच तो आपल्या बापाचो वावर करतालो. केन्नाच विसरूंक ना म्हाका देवान म्हज्या बापाक कित्याक ह्या संवसारांत धाडला तो. म्हाका ताणें अधिकार दिला कित्याक दिला म्हूण केन्नाच विसरूंक ना. आनी त्या अधिकारांत पदवी आसा ती कित्याक आसा ती केन्नाच विसरूंक ना. मनशाचो सांबाळ करून ताणें आपलें जिवीत ह्या संवसारांत मनशां खातीर भेटयलें. कोण भाशेन भेटयलें? पयले सुवातेर प्रितीच्यान जेजू आमचो, जाका आमी वेगयला, होच आमचो बावाड. तो जाणा आसलो द डे power of love overrules the love of power overrules the love of power. There will be peace. खरी कुशालकाय, खरी शांती वस्तुली ह्या संवसारांत म्हूण जाण आसलो. ही उतरां प्रितीच्यान जी हांवें वापर केल्यात, हीच उतरां महात्मा गांधी आपल्या जिवितांत म्हणटालो, आपल्या जिवितांत उद्गारतालो, ह्या उतरांचो उगडास करतालो. आनी खंय तावन स्फूर्ती ह्या महाआत्माक मेळ्ळी जाल्यार त्या भाग्यांतल्यान ताका मेळ्ळी. ते भाग्याची गिरेस्तकाय दोंगरार केल्ले जेजूचे प्रवचनांतल्यान ताका ही गिरेस्तकाय फावो जाली. तो जाणा आसलो जेन्ना पावर ऑफ लव ओवर्स द लव फॉर पावर, देर वील बी पीस ऑन दिस अर्थ. देर वील बी थ्रू फ्रीडम, खरी स्वतंत्रताय आसतली म्हूण जाणा आसलो. आनी ही सगळी गिरेस्तकाय कोणें दिली ताका? जेजून, जाका हांवें आनी तुका वेगयला. होच आमचो बावाट. हेच जेजून, हेच देवाच्या एकल्याच पुतान जाका अधिकार फावो जाला, जाका पदवी फावो जाला, ताच्या गिरेस्तकाच्या उतरांतल्यान ताणें हें आपल्या ओतम्याचें कान उगडलें आनी आयकलें ताचें उतर. स्फूर्ती फावो जाली. आयज देव आमकां सगळ्यांक उलो करता आयकून. आयज तरी अंतर गितांतल्यान आमी आयकल्या जबाबांतल्यान आयज तरी ताचो ताळो आयकात. तुमचे काळीज धारून करूं नाकात. महात्मा गांधीन आपले काळीज उगडलें, आयकलो देवाचो ताळो, आयकलो देवाच्या पुताचो ताळो, भाग्यांतल्यान आयकलो, ते प्रवचांतल्यान आयकलो. खुशे मनान गरीब ती सुभागी, रोदन करता ती सुभागी, तांकां बुजवण मेळटली. सर्गीचे दायज तांचे. सगळी गिरेस्तकाय ताणें आपल्या काळीज उगडून, आपले कान ओतम्याचे कान उगडून आयकलें. प्रितीच्यानो, आनी हाकाच लागून बरो व्हड
जेजू भाशेन जर तो हिंदू आसलो दुसरे दोन भावाटे आसलो आमचे भाशेन भावाट नासलो तरी आसतना बरो वाव ताणें ह्या संवसारांत केलो तेदीच्यान ही शिकवण कोणें दिली जेजून दिली जाका आमी विंगयला जो आमचो माज आनी उरोन जो आमचो जेजू सोडवणदार तेदीच्यान जेजून हेच भाशेन हे संवसाराचेर जैत वेले हेच भाशेन अधिकाराची पदवी आसली ती पदवी दुसऱ्या पासत वाटली मनशा सवे वाटली शांतीचे तांचे जिवीत करूंक वाटली मोगाचेर जिवीत करूंक ताणें प्रितीच्यान दुसरे सुवातेर one who learns to obey knows how to command one who knows to obey one who learns how to obey knows how to command हे जेजून आपल्या जिवितांतल्यान स्पश्ट केल्लें आसा दर एक गोडिता उदेशी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता उक्तें करून देवाच्या उतरांत सांगता शिसाक आपोवचे पयले शिसाक 12 शिसाक विचून काडचे पयले जेजू बेता दोंगरार मागणी करता आपलो संबंध देवा सवे जाणें ताका पाठयला ताचे सवे दवरता आनी देवा प्रमाणे देवाची खुशी कितें तें ओळखून घेता आनी ते प्रमाणे 12 शिसांक विचून काडटा व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्र केले उपरांत जेजू दोंगरार वेता सगळी रात आपल्या बापा सवे सारता मागण्यांत सारता व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्र केले उपरांत लोक जो ताचे मिलाग्र पळयतालो तो ताका राजा करूंक सोदतालो पूण जेजू तांचे मदलो भरपूर सोडून वेता आनी ओगेपणी आपल्या बापाक पडशी वचोन ताची खुशी कित्याक तें सजमता obeys the will of the Father देवाची खुशी कितें तें सजमून घेता आनी ते प्रमाणे आपली पावलां इल्लीं पावलां ल्हान ल्हान पावलां मारीत वचून देवाचे मोगाचे राज बांदून पावलां मारीत वेता आनी ते उपरांत कमांड करता जाल्यार तूं तशें कर न्हय अशें न्हय आपल्या शिशाक विचून काडटा जाल्यार ताका सांगता हांव सांगता तशेंच तुमी करात न्हय पूण तुमकां हांव अधिकार दिता तो मेळ्या आत्म्याचेर दिता मेळ्या आत्म्याचेर हुकूम घालून दिता तांकां काडून दिता आनी जिन्साचो रोग बरो करून तुमकां पदवी दिता अधिकार दिता मेळ्या आत्म्याचेर मनशाचेर न्हय मेळ्या आत्म्याचेर मनशाचेर न्हय मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिता आनी तांकां काडून तुमकां जिन्साचो पिडे रोग बरो करून पदवी दिता मनशाचेर देवान आमकां रोचल्यात जाल्यार मनशाचेर पदवी चलोवंक न्हय देवान आमकां रोचल्यात जाल्यार मनशाचेर अधिकार चलोवंक न्हय केन्नाच न्हय पूण अधिकार चलोवंक जाल्यार पदवी चलोवंक जाल्यार मेळ्या आत्म्याचेर पदवी चलोवंक आनी आमकां सांगूंक गरज कितें वी हॅव टू ओबे एवरी मोमेंट द हेवनली फादर ताच्या पुताचे उतर आयकूंक आमी जाय ओबे हिम एंड ओन्ली देन वी वील नो टू कमांड कोणाक करूंक मेळ्या आत्म्याक कोण सोडून वच भायर सर वो ताका सोडलो ह्यो रोचला तो मनीस देवाचो रोचना बरो वार करपाचो रोचना आनी हांगा चुकता देखून प्रितीच्यान मनीस वायट करूंक पडटा मनशाचो बोसको करता आपल्या सारको 8 मासाच्या मनशाचो बोसको करता नाटक करता न्हयच 10-50,000 मिलियन्स ऑफ पीपल आमी इतिहासान पळयता आयच्या काळाक पळयता आमचेच जिवितांतल्यान आमचेरूच नदर मारून इतले वायट मजा तुमच्या जिवितांतल्यान जाता अधिकाराक इतलो बोस कारणशें जाता आमच्या गोंया पळयात इतले विशय आसात आमी विचून काडलेले हे मनीस विसरले मनशाचो जैत करूंक सोदतात तेदीच्यान देवाची खुशी करूंक जाय ओन्ली देन वी वील नो हाव टू लेट्स लर्न ओबिडियन्स फ्रॉम लॉर्ड सेवियर हू सेव्स अस आमकां देवान धाडला जाल्यार ताका इतलो मोग केला जाल्यार संवसारांतलो म्हजेर आनी तुमचेर कास्तीचे फॉर्मट मारूंक न्हय दारून दिवचे जॉन 3:16 इतलो मोग केला प्रितीच्यान लेट अस बी अटेंटीव सावधान रावया मनशा सवे मनीस कितें करता तो नकळो जुआंव आनी जाकोब गेलो जेजू सवे एकल्याक तुमच्या वैभवान एकल्याक
तुज्या उजव्याक आनी एकट्याक तुज्या दाव्याक म्हूण सांगूंक लागलो. जेजू तांकां म्हणटा, तुमी न्हू म्हणून तुमी कितें मागतात तें 5 रुपयांक तयार आसात, हांव नांव सोदतां तें नांव तुमच्यान जाता. वय म्हणटा तोरी आसतना, दीस इज नॉट माय जॉब, हें म्हजें काम न्हय. तुमकां पळय बसपाचें तो बसका दाखोवपाचें म्हजें वाव न्हय. ते देवाचो वाद म्हाका पाठयला ताचो त्या बाबाचो वाद. आनी तांकां सांगता, तुमी तर अशें करूंक सोदतात, चाकोर जायात. तुमी व्हड जावंक सोदतात, चाकोर जायात. चाकरी हांव आयला जाल्यार चाकरीक घेवंक न्हय, चाकरी दिवंक, सगल्या सोरेस्तांक सोडून दिवंक हांव संवसारांत आयला. प्रितीच्यानो, आनीक चोत्राय धरुया. मनीस कितें करता तो न्हू, लग्न जावचे पयलीं बरो सुम्याक मानवता तसलो जावंक सोदता. आमी आयकलां दुसऱ्या वाचपाक, सुम्याक मानता तसलो, पूण लग्न जाले उपरांत संवसाराची वस्तू दिवंक सोदता, जावं दादलो जावं बायल. आनी ते बायलेन कितें केलें? हेरोदियाची मन कितें आसलें? जुवांवचें शीस मागलें. भियेतालो तो, हेरोदीन भियेतालो. कोणाक? जुवांक भियेतालो. ताचे कुशे मनान ताचे उदो राखलो, कान दितालो, राखतालो, सांबाळटालो ताका. पूण हांगा कोणाचें आयकून ताचें शीस कातरता? वस्तुरीचें आयकून, मनशाचें आयकून. पोतवेचो हेडेक पडटा, लोचेक पडटा म्हूण ताचें मानूंक जायना जालें. व्हडल्यो व्हडल्यो सपूत करता, मनशाक सपूत करता, देवाक विसरता. जे उतर आयकल्ले ताणें जुवांच्या तोंडांतल्या ते उतराचो पावर विसरता. मनशाचें आयकून फुडें सरता, लोचेक पडटा, आनीक वायट करता. देवाच्या उदकाचो, वखसण्याचो वावतीस फटफट करतल्या मनशाचो शीस कातरता. अशें आमच्या जिवितांत ना घडोवंक प्रितीच्यानो. आमी अधिकार कितें तें समजुया. अधिकारांत आसलेली पदवी कितें तें समजुया. आनी आमकां समजूंक आमकां जेजू आसा. अशेंच आमचें मागणें जावं दी. आमचो फावाट ताचेरूच दवरलेलो आसूं दी. आनी संवसारांत अधिकार आसलेल्या मनशा पासून मागुया. पदवी आसलेल्या मनशा पासून मागुया. ताणें जेजूचेर रावन गौरवाशान आनी भावार्थान ताचेच भाशेन ते अधिकार चलोवंक, सेवेक चाकरेची सेवा दिवंक आनी सदांच हे परी ताची स्फूर्ती घेवन ताचेंच नांव प्रकट करून आमची मागणी तांचे पासून, सगल्या पासून आमचे पासून करता. सगलीं उबी रावन आमचो भावार्थ प्रकट करूया. सोत बांदता देवा, सर्वुदभिदार बापा, सर्व आनी पृथ्वीच्या विस्तारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आपल्या गर्वी समोरलो. अंकवार मारयेंतल्यान जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कॉस्ट सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका किपिलो. तो मेल्ल्या मरलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सगळ्याक चडलो, सर्वुदभिदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिवेल्या मेल्ल्यांची उंचवी करूंक येतलो. सदांच पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, वखदांचो एकठांय, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची थोडीशी मागणी देवान बसलेल्या बापाच्या हातान घालुया. ताच्या पुताची विणवणी ही आमची थोडीशी मागणी करूया. आमच्या कोविड सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलेले गरजेचें बरेपण पळोवन काळजीदारपणान समाजांत जातल्या वायटाचेर आपलो ताळो उबारून बारी वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी समाजांत चलतलें वायट नपयत करून पोरचे नितीन आनी सताक चलोवन आनी दर एका नागरिकाचो होप राखून तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट.
देवाची आपुरबायेची भुरगीं म्हूण ओळखून जेजूचेर आपलो भावार्थ दिला आनी आपल्या जिवितांत येतल्या आव्हानांक फुडो करून बापाची कृपा आनी बळ मागुया. दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी हाय, आमची समाजाच्या वायटान घुस्पळल्या आमच्या भावा भयणांनी आपले जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो धरून बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी हाय, आमची सर्वेस्परा देवा, जेजूचे विनवणेन ल्हानशी मागणी आमी तुज्या हातान दवरल्या, तूं ती मागून घे. अधिकार दिल्लो तुवें मेळ्या वतवेंचेर आनीक पदवेन सगलें मेळेपण पयस करून आमकां आदार दी. तुजी पदवी तुजेच स्फूर्तेन ही पदवी चलोवंक आनीक वांटून बरो मोग आनीक शांतीचे राज्य संवसारांत बांदूंक आमकां क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. दानेतोरेगडा देवा उतर आमी घेतला C15. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी सोबात दिला, सोबात जावली जिविताचो मोगान केल्ले भेटणेचो. बापा तुझें उतर मागता, मोगान तुका जिवीत मोगता. बापा तुझें उतर मागता, मोगान तुका जिवीत मोगता. बाबा भयणीनो, तुमचें आनी तुमचें बलिदान सत पोदेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या रामके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आमी तुजी चाकरां तुजे वेदीचेर निदानां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सडवड आमकां लाभो आनी तेच बरी सेवे चाकरेची मनशां आमकां कर. ही आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां वारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळया सर्वताय, आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कूळ तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखाणटा. तारण मेळ्ळोली तुजी पोरसां स्वर्गा एका ताळ्यान तुका दिनवासता. तुज्या स्वता भक्ताची सभा देखून सगल्या देवता सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गांनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचे नांवी एका बापा, खरोच तूं पवित्र
तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोद तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी प्रगत आपलेच कुशेन कोस्त मरण सुसुपेची आनी ताणें बघितलो कदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें कांच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनीक आतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काच नव्या आनीक सासणीक बराराचे हे रगत पातकाचे भोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक कर जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी खर जिविताचो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्यान आमा समेस्तांत पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजे परसुलीत मुखार मोड पडून फावो कर आमची सगळ्यांची मागणी वारुया जायते पावटी कॉम्प्रोमायज करतना डिप्लोमसी चलयतना सगळेच पिड्डार जाता विसंतन बसप जाता सगळे पासत आमी मागया अधिकार आसले पासत इतले वायट बरें जावचें सोडून वायट करीत आमी वेता बरें करतले पासत मागया जायते बरेपण शिपडायतात इतले वायट आसतनाय बरें बरो भाव चलता अधिकारान भाव चलयता तांचो उगडास करूया आमा समेस्ताची दया करून आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माय सांगता तिच्या पोटी भाग्योन जुसे भाग्योन धर्मतान सोड काडी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सास्ताच्या सुखांत आमकां वाटत तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरोबर त्याचे जुवली त्याचे सांगता त्याचे सुतान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना John म्हणतात ते भाशेन when we are happy we must not make promises and when we are sad and in difficult situation we must not take decisions खुशाल असली ती खुशालकायच्या नादार जुवांचे शीस कातुरले कितले निसंतन जाता खुशाल आसतना एक येवन जाता आमचेच खूब दुवा आमकां ना जाता सो अधिकार आसात ते भाशेन जिवया देवान मेड्या आत्म्याचेर अधिकार आमकां दिला बरो वावर करूंक हीच खोटाय पवित्र आत्म्याच्या बळान आमकां फाव जावन जेजून शिकयल्या प्रार्थनांतल्यान दर एकल्याक मागुया आमचे
आमच्या बाबा सर्व स्वर्गीचा तुझे नाव पवित्र जा जरा सांगता येऊन तुझी स्वर्गा जाता तशी संसारांचा आमचो दिसपडलो ग्रास आणि आमची चुकलेल्या तशी आमची पाप नकोस आणि आमकां तारणेर पडूंक दिनाका वायटांतल्यान सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां आनी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सगुणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान रेखता तर आमकां तुजी उदार काकूटीन सोद पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनतां पडलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सुम्याची शांती सदांच तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप कट्टले आमचे काकृत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप कट्टले आमचे काकृत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ही शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सोम्या म्हजे भितर येवचें आमकां फावना पुढच्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त प्रसादा वेळा तुजेच फाटल्यान येता जेजू D42 तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या मोड्या तुगेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या मोड्या तुगेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या जिविताच्या उप्या मार्गार जेजू आमचे विसवासना ओरोण्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उदका ठिकाण तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या मोड्या तुगेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या बुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या ओरोना जाय दोंगरार सोड्या जेजू आमची शुभाच विचार आमचे निर्मळ असो कुडी जेजू आमचे जिवीत सासणी तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या मोड्या तुगेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या मोड्या तुगेन आमी मरता जेजू आमच्या उण्या जेजू आमच्या काळजांत आयला ताचेच जिवीत आमचें वाडून ताचेच लागीं आमचें उलोवप करूं प्रार्थुया
देवा आमच्या मोगाळ बापा सोडवणेच्या ह्या जेवणात तुझे जिवीत आमकां दिताय आनी सासणाचे सुखाक पावूंक आमकां आदार फावो करताय हे तुज्या देण्या वरवीं खरो बावाड सदांच स्थिर उरूंक आनीक आमी वाडत वचून तुजो वावर तुजें जिवीत बरोबर करूंक आमकां शिकय हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं बसूया लग्नाच्यो चिटी झेवियर डिमेलो पूत निकलाव डिमेलो आनी लुइजा डिमेलो आमचे गांवचो अल्बिटा फेर्नांडीस टू जुझे फेर्नांडीस आनी इजाबेला मिरांडा केपे एस्ली आम्रोज फेर्नांडीस पूत आंतोनियो रुजारी फेर्नांडीस आनी आंतोनिएटा फ्रांसिस्का मेनेझीस आमचे गांवचो नोरा फ्लाविया झेवियर दूत फ्रांसिस्को झेवियर आनी ऑफेलिया झेवियर आमचे गांवचे सेवी सातान पिनेरो पूत रोजाrio लुइस पिनेरो आनी रोजाली पिनेरो एविटन नोरोना दूत Paulo Norona आणि Maria Olivia Norona आमचे गांवची फिजल फ्रांसिस्को गॉइस पूत मिगेल गॉइस आणि आना फर्नांडीस आमचे गांवचो अलिशा फर्नांडीस दू आगुस्टीन फर्नांडीस आणि इरिनेया लॉरेन्स कुर्तोरी कसल्या कुळाचो जाल्यार तुमी सांगून तुमकां कळटा दोन आयताराक आतांपुऱ्यान आमी आठवराचे मीस सुदांचेच भाशेन टॅलिकास्ट करता गेल्ल्या आयतारा कलेक्शन जाल्ले 5,000 पुना सुटले आनी गेल्ल्या सुमारान 16 आसा आमच्या इस्कॉलान प्रायमरी आनी प्री प्रायमरी एडमिशनां चालू सकाळचे 9 ते 11 आसता दुसरी आनी तिसरी जाणट्या आनी पिळी वता आमी कुबुन्यां घेवन येतल्यो ताका तयार दवरचें मार्क्समोना लोरया माडेलान मोतीन लोट कारेबा 11 वरांचेर आमी कुबुन्यां दिवंक सुरू करतल्यो 5 वेतान मिर्चे सेवेंचे पोरबी 9 सुरू जाता 5:30 वरांचेर तेच आनी उपरांत मीस पयले 9 विभाग 1 दुसरे 9 विभाग 2 तिसरे 9 विभाग 3 चौथे 9 विभाग 4 पांचवे 9 विभाग 5 6वें 9 विभाग 6 7वें 9 विभाग 7 आनी 8वें 9 विभाग 8 आनी 9 आनी 9 कॉन्फ्ररियाचे वांगडी करतले फाल्यां सोमाराक ते बुधवाराक पासून मेचे सायबीचे वांगडी नांवां घेवन घेतली गौरी पिको सुदेच्या वांगड्या लागीं तुमी नांवां दिल्यात आसतली नोवेनांत वांटो आमी घेवया सायबीन माय आमचो मोग करता आनी हो मोग आमच्या जिवितांत अनुभव घेवंक वावरूंक जाय दिलेल्या दिसाक तुमच्यांनी नोवेनांनी वांटो घेवंक जायना त्या विभागांत दुसऱ्या दिसाक तुमच्यांनी वांटो घेवंक जाता पूण नांवां जावं ऑफिसांत येवन वो फाल्यां परवां येवन तुमी दिवची 5वें शुक्रारा दिसा जी कोण लोक जावंक सोदतात फेब्रुवारी ते मार्चच्या म्हयन्यांत ताका शिकवण आसतली सकाळच्या 9 वाजता 5 तारखेक पॅरिश बुलेटीन एडिटोरियल बोर्ड हांच्या वांगड्यान सोमार नोवेनाचे दीस जाल्या उपरांत 14 फेब्रुवारीचे मेर्सेस सॅमिच्या परबीच्या दिसा
आमच्या भुरग्यांचो पयलो कोमुनियम आमचे इगोर्जेन मीस 10:30 सुरू जाता मीस 10 सुरू जातले. भुरग्यांची लागशिल्ली तयारी चालू आहा. ताचे खातीर आमी मागुया. आयज पाल्स पोलिओ 5 वर्सां सकलाक आसलेल्या भुरग्यांक इगोर्जे कागार दिला. एक बरो दिगनार 5,000 रुपया. जुदे जुएल फेर्नांडीस 5,000 रुपया. मारिया वाज 10,000 रुपया. एक बरो दिगनार 5,000 रुपया. एक बरो दिगनार 1,000 रुपया. साताना वाज 5,000 रुपया. मिगेल फेर्नांडीस 5,000 रुपया. एक बरो दिगनार 5,000 रुपया. वानिया फेर्नांडीस 5,000 रुपया. पयले 7:30 वाजता रिता ग्रासियस भुरग्यांचे मीस. तिसरे 7:30 वाजता रोजा वेल्सियाना फेर्नांडीस पयल्या वर्साच्या मरणाचे मीस. 4 तारखेक 7:30 वाजता मिगेल मिरांदा पयल्या वर्साच्या मरणाचे मीस. 5 तारखेक 7:30 वाजता निकोलाओ विन्सेंट रॉड्रिगीज पयल्या वर्साच्या मरणाचे मीस. हे भाशेन ताचे खातीर आमी मागुया. God is good all the time. All the time God is good. Jesus' power super power. Satan's power zero power. सगळ्यांक तुमकां एक बरो दीस आनी आख्खे बरे सुमान आमी तुमकां आवडटा. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. सर्व पदवेदार देव पाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे सगल्यांचेर आशिर्वाद घालून आमेन. जेजूचो अधिकार समजून जिन्सापासांचो रोग बुधबीन बरो करून तुमकां सगल्यांक धाडटा. देवाचे गुणगान. शेवटाचें गीत संवसारांत वचूंक जाय.